just end it. मीडिया नाईज दाखवले आणि मीडिया नाईज प्रूफ केले की आहाय म्हणून. थँक यू तुमका. So another thing that was like एक टास्क फोर्स जेन्ना जाता, स्पेशली इट इज अ व्हेरी सिरियस थिंग, आणि एक नॅशनल NSA एक्ट इंचेर घालपा जाय. This criminal basically जे जेलींतल्यान सुट्टा एकलो बेलींत आहा, so his bail there was a condition that he should not do another crime, so this bail should be cancelled permanently. म्हाका दिसता there has to be a solution. आणि this case जे चार्ज शीट जावपाक जाय हे सगळे आमी पर्सनली ऑल्सो वी विल मॉनिटर. We have all the opposition MLAs also. We will personally monitor this, and whatever next step or call given by the activists, I think all of us will be there in the interest of the state. ओके युरी, आयज आमी पळयलें की थोडे तुमचे MLAs आहात तेंच्याय वांगडा मातशें मॅन हँडलिंग जालें, सो त्यो गजाली कितें उलोवप जालें भितर? ना चोय थोडो मार आम खायल्या प्रॉब्लम ना, लोकांक हे प्रॉब्लम रिजॉल्व जावपाक जाय. मेन म्हणटा ते आमी डेफिनेटली देर वॉज वन पर्टिक्युलर जेंटलमॅन हू tried to manhandle Venzi. He was there at the forefront at the start, and he was manhandled. We brought it to the notice of the SP. We brought it to the notice of the Chief Minister. I believe Amit Palekar also got some injuries. I also got a cut and whatever. See, thode cut zalmo problem na. It is our right to basically highlight issues, highlight जे पण लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आज गोंयांत जाला, आणि गोंय बिहार जावचें ना, UP जावचें ना म्हणून जे कायदे हाडपाक जाय, जावं NSA एक्ट, जावं टास्क फोर्स, हे सगळे म्हाका दिसता पुलीस नेक्सस, पॉलिटिकल नेक्सस नासतो हें जायना. SPन सांगला अजून आपण इन्व्हेस्टिगेट करतलो. म्हाका दिसता within this whatever demand we have put, Chief Minister has assured them, and we will take a next call based on that. So एकटा तो एक्सपांडिंग आहा पळय तेका टाइम लिमिट कितें दिला? No, they have told us that 7 of them they have already arrested. They've got all 7 of them. That is what they have told us. They were not 6, they were 7. But main हांकां हे डिक्टेशन दिवपी कोण? हांव सदांच म्हणटा हांगेलो पाय कोण हें करपाक, भुरग्यांक थिंग धाडपाक, ते पायक पळय हाडपा जायो. हे पाय काडना जाल्यार कांय जावपा ना. सो ते मेन जावपा जाय. आणि गोवा बंदाचो जो तुमचो हे So we will take the call based on the what happens in the next few days. आयज सगळे आमी एकटे जाल्ले गोंयकार म्हणून, आणि तो एक कारण म्हणजे रामा काणकोणकराचेर जो ब्रुटल अटॅक हो जालो. आणि तुम्ही पळयलां आसतलें जेन्ना आझाद मैदानाचेर आमी जमले, तेजे नंतर आमी DGPक मेळपाक गेले, SPक मेळपाक गेले. SP थंय आमकां मेळलो, DGP मेळोंक ना. तेजे नंतर आमी CMाक मेळटले म्हणून सगळे भायर सरले, आणि तुम्ही पळयलां त्या टायमार कितें जालें तें आमकां मदींच आडयले. आणि आडयले नंतर आमचे जे आमदार आसा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, तेंचेर पासून हात घातलो, आमकां ओडोवपाचो प्रयत्न केलो. हें सगळें जालें, आणि आफ्टर दॅट CMान हांगा आमकां येवपाक अपॉइंटमेंट दिली, आणि आयज आतां आमी वचून CMाक मेळले. आमी तांकां क्लियर कट सांगलेलें आसा, SPकूय सांगलां, CMाकूय सांगलां की जे सद्याक चल्लां गोंयान UP बिहाराची सद्याक पद्दत जी चालू आसा, कशें मारता, कशें फोडटा, दिन दहाडे कशें अटॅक करता, होच मॅटर न्हू, अशें कितलेशे मॅटर जे आसा हे चालूच आसा. पण हेजेर थोड्यान एक्शन जायना, आणि ही एक्शन कित्याक जायना, तेकाच लागून आमकां हांगा येवचें पडलें, आमकां रस्त्यार येवचें पडलें. अशें समज जाल्लें जाल्यार आमकां कोणाकूच रस्त्यार येवचें पडचें नासलें. सगळे गोंयकार हांगा कित्याक जमले की एक कारण आसा, की आयज गोंयकारांच्या तकलेन अशें जालां की हांगा पुलीस बसून आमकां सपोर्ट करपाचें ना, आनी पुलीस आमच्या फाटीं रावपाचें ना. आतां आमी SPक जेन्ना विचारलें की बाबा तो 24 वरां ऑलमोस्ट जाली त्या मॅटराक, आणि 24 वरां जावन बसून तो मास्टर मायंड कोण, कित्याक आतां ते म्हणटा तांकां अरेस्ट केले, पूण तेजे फाटल्यान मास्टर मायंड कोण, कित्याक हेजे पयलूय हेच मनीस, हेच जे कोणाक अरेस्ट केल्ले आसा हेंकां पयलूय अरेस्ट केल्ले, ते सुटले, बेल आउट जावन सुटले, आनी परत तेच अरेस्ट करता. सो तेंचो मास्टर मायंड कोण तांकां चलयता तो अजून पर्यंत अरेस्ट जावना. तांकां जेन्ना सांगलें की तो मोबायल फोन इतली कापासिटी आसा की मोबायल फोन घेवन रिकॉर्ड करता, आनी रिकॉर्ड करून ते व्हिडिओ ते मास्टर मायंडाक धाडटा. सो हे जो अजून पासून ट्रॅक जावना. आतां इतली आमची टॅक्नॉलॉजी इतली वाडलेली आसा, आनी 24 वरां जालीं कॉल लॉग लिस्ट आउट जायना. मोबायल फोन फोडलो म्हणटा, समज मोबायल फोन फोडलो जाल्यार तेजी कॉल लॉग लिस्ट जी सिम कार्डाचेर आसता, जो ऑपरेटर आसा, सर्वीस प्रोवायडर आसता, ते सर्वीस प्रोवायडरा कडल्यान ती कॉल लॉग लिस्ट काडपाक जाल्ली, आनी तांकां तेंचेर हें करपाक जाल्ली. तेज्या बाबतींत तेंच्यान कांयच सांगना. SPन सांगलां की 24 वरांचो आपणाक टायम दी, 24 वरां भितर कितें आसा ते आमी सांगतले, आनी तेज्या बाबतींत आमी एक्शन घेतले. चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिला विथीन 2 days कोण कोण हेजेर रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, कोण कोण रिस्पॉन्सिबल आसा
तांकां आमी एक्शन घेतले कारण आमकां सगळ्यांक आयज सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा हांगा पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा आनी त्या पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंटाक लागून भियात घालपाची ही क्षमता जी जाल्या म्हटल्यार असो सपोर्ट केल्लो आसा की तुमी कितेंय करा आमी सोडपाचें ना कोण उलयता तेंचेर आमी अटॅक करतले कोण आवाज काडटा तांकां आमी सोडपाचें ना सो ही भिरात घालपाची जी हें केल्ली आसा हें वातावरण केल्लें आसा हें आमी तरी खपोवन घेवपाचें ना आनी हें आमी डिमांड केल्लो आसा की बेगांच्या बेगान जशें युरिनूय सांगलेलें आसा की टास्क फोर्स डिप्लॉय करपाक जाय जे पुलीस प्रोटेक्शन दिवपाक जाय कित्याक काल हांव जेन्ना गेल्लो तेन्ना रामाच्या फुड्यान एकूय पुलीस नासलो जो भायरूय पुलीस नासलो ISP म्हणटा आमी थंय दवरिल्ले ते थंय हितून आसले तेंचे जो आउटपोस्ट आसा ते आउटपोस्ट आसले प्रेस भाऊय आमचे थंय आसले त्या टायमार ते क्लियर कट सांगला सो रिस्पॉन्सिबिलिटी ही पुलिसांनी घेवपाक जाय मुखेलमंत्र्यांनी घेवपाक जाय कारण आमकां गोंय जें आसा ते UP बिहार अशें करपाचें ना आमकां गोंय हें गोंय दवरपाक जाय एक पीस लवींग स्टेट दवरपाक जाय आयज अशें गोंयकार भायर सरले आनी गोंयकार एक कारण जो आसा तो कारण घेवन फुडें वयतले सो मागता गोंयकारां कडेन कित्याक एक असो जो उलो मारलेलो तो कित्याक लागून मारलेलो कित्याक हे पीस लवींग स्टेट आसा ही प्रोटेक्ट करपाक आनी फुडें व्हरपाक लागून थँक्यू